may say aye. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions moved by me and to oppose the demands. Speaker sir, I will raise issues which I don't think most of the MLAs have raised, because these are issues which are very specific, issues which the minister would not like to hear, because this will not be praises. Most of them will not be praises. And this is the bitter truth that he has to face. He is the chief minister in waiting. He is a minister with the most powerful portfolios. And all portfolios which, 24 hours is less. Now, he's also been busy these days because of health problems in his family. He's not been able to attend the House. But today that he is sitting there, I hope he listens to all this and gives us some solutions to them. Speaker sir, first I will speak on demand number 55, which is municipal administration. आता municipal administration म्हणटा तें हांव 1 डझन इश्यूज चड करून आमचे मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील कामर म्युनिसिपल सालसेत म्हणटाले ताजेर हांव सांगूंक सोदतां. स्पीकर सर, आयचो गोवन पेपर जर तुवें वाचलो जाल्यार थंय एक बरी न्यूज आयल्या की द फुटपाथ ऑफ द कामर exactly opposite the Longinus restaurant is, overflowing with raw sewage. When somebody goes to the toilet on the top, it directly comes down on the footpath. This is the position. A photograph has come today, Speaker sir. And it emits sewage odor. And this is not happening yesterday. It's happening for more than a month. This is what the newspaper says. And it's done by a very senior journalist and a respectable journalist from South Goa. Speaker sir, our Margao Municipal Council has a technical officials. They have sanitary inspectors, but they are mute spectators. Now, in some other places of Margao, sewage chambers have become fountains. So, like you are having a fountain. This has now naturally become a fountain. Rastyacher fountain आयले सिवेजाचे. So, कितें केलें स्पीकर सर? तांकां कॅप केलें, कॉन्क्रीट घालें ताजेर. आतां हे कामर म्युनिसिपल सालसेतीचे फुटपाथाचेर येदे व्हडले लोंगिनाचे ओपोजीट थंय आमचे कॉबलर भाव बसतात. लायब्ररी आहा थंय, जी एक हिस्टॉरीक लायब्ररी, थंय हें कित्याक करना काय हें कामर बी ओडोवपाचें अशें बी चिंतलां तुमी? इरेज द पोर्चुगीज सिम्बॉल्स. सो हें कामर बी न्हिदोवया अशें बी कितें चिंतलां आमी काय म्हण तुमी? स्पीकर सर, द म्युनिसिपालिटी डज नॉट ओनली वेलकम सिटिजन्स विथ द स्टेंच ऑफ करप्शन, but they are welcoming the people with the stench of sewage. This is the fact in Margao today. Please check the newspaper, ask your officials. People sir, Speaker sir, आनी 1 म्हयनो जर चाललें, म्हाका दिसता ते लायब्ररीन आनी कोण येवचो ना. आनी कामरूय पाड पडूं म्हणून म्हाका सांगतले तुजे कडेन माग म्हणून ऑनलायन कर म्हणून कितें जाता जाल्यार. ते आनी स्टाफूच नाका आनी वचपाची गरज ना म्हणून. And this is the state of which municipal council? This is the state of that council for which you moved the ordinance. To change the rules, to have voting by raising of hands, because you didn't have a majority, because you all lost the election. After taking a photograph with 10 people, 15 people, you all got 10 votes. He laws तुमच्या खाऊंक जालना तुम्ही कायदो चेंज केला आणि तुवें केलो तो. I least expected this, but you have to do it. Speaker sir, you tried to kill democracy, and now the council is killing the city. This is the fact. Speaker sir, मडगांव म्युनिसिपालिटीचे गार्बेज ट्रक आहा ते फक्त गार्बेज कलेक्ट करनात, दे डिस्ट्रीब्यूट लिचट ऑल ओवर. बरें, सो एवरीवेर यू कॅन स्लीप अँड फॉल, यू कॅन स्कीड अँड फॉल. दे डोंट ओनली कलेक्ट द गार्बेज, दे डिस्ट्रीब्यूट द लिचट एवरीवेर. सारके पावसान सगळे स्लीप जावन सगळे कडेन सगळे पडचे म्हणून. एकूच कडेन पडटा असो हॉटस्पॉट बी ना पडपाचो, सगळे कडेन पडटा सगळेच. ह्याच परिस्थिती आहा. स्पीकर सर, आमचें मेन मार्केट म्हणून आहा मडगांवचें, ताका म्हणटाले पाविलियन ग्रांद म्हणून, मिन्स बीग पॅविलियन. पुर्तुगेजीन म्हाका तो आलेस सिकेर आसल्यार कळपाचें, कालूस नो कालूस दोतर पाविलियन ग्रांद मिन्स द बीग पॅविलियन मस्ट बी नो. सो न्यू मार्केट म्हणटा तें पाविलियन ग्रांद. इट इज अ सिम्बॉल ऑफ द इंडो पोर्चुगीज हेरिटेज. स्पीकर सर, इट इज ऑन द वर्ज ऑफ गेटिंग इरेज्ड. पळोवपाचें आहा, कोसळपाचें आहा, कला अकादमी जावपाची आहा. स्पीकर सर, आमचे थंय थोडे
ट्रेडर फ्रेंड्स आहात हितेश लोटलीकर दामोदर बोरकार तांणी कंप्लेन केला म्युनिसिपालिटी कितलेच ना की बाबा कितें तरी करा नाल्यार आमी बांदतात म्हणटे नाल्यार तुमी तरी नवें कितें करा म्हणून कांयच जायना नथींग इज हॅपनिंग स्पीकर सर सोंसडो कॅनॉट बी मॅनेज्ड जायना तुमच्यान तो सोंसडो कसोच मॅनेज जायना सो वॉट इज हॅपनिंग अ न्यू सोंसडो इज कमिंग अप नियर केटीसी बस स्टँड आनी एक सारको सोंसडो लास्ट टायम हांवें रेज केल्लें तुमी कांय करूं ना तुवें काडून तें हें आउटसोर्स केलां टू युअर MLA सिनियर MLA म्हणटा तूं आज सकाळीं सांगता तूं मिटींग करतलो सो तुवें तें सगळें कामरूच आउटसोर्स केलां इन द बार्गेन आय वील हॅव टू रायट टू युअर प्रायम मिनिस्टर की स्वच्छ भारत म्हणटा ते सांगता तेजी ही परिस्थिती म्हणून इन द कमर्शियल कॅपिटल ऑफ दी स्टेट this is the position and I will write speaker sir if you don't take action in my Fatorda speaker sir I have widened roads how I have widened the roads not with land acquisition by goodwill asking people ki baba amka machi जमीन दिया थोडे भाटकारांनी म्हाका व्हडली जमीन बी दिली बरे रस्ते व्हडले जाल्ले आहा आतां त्या रस्त्याचेर कितें जालां इल्लिगल फूड कार्ट्स आयले आनी हफ्ते वता कावन्सिलरांक हें आमचें कावन्सील आसतना केन्ना जायनासलें हांव क्लियर सांगूंक शकता एकलो मनशा कडच्यान पयशे घेवंक नासले आज बोर्दा म्हणटा फूल रस्त्याचेर नवे कार्ड्स आयले आनी सगळे हफ्ते खावन कार्ड्स चलतात तुजे FDA ताजेर रेड बीड मारल्या पयर वायट न्ही बरें केलां पूण कार्ड इल्लिगल आहा आनी तें डिपार्टमेंट तुजोच म्युनिसिपालिटी एक्शन घे म्हूण सांग वाय दीस इल्लिगल कार्ड्स यू आर किपींग स्पीकर सर एक मालबाट म्हणटा एक सुकोर फेर्नांडीस म्हणून आहा ताणें 6,644 जमीन हडप केल्या काबेज द काजाल म्हणून सांगून ताजेर ऑर्डर जाल्या स्पीकर सर 2002 GP नायकान ऑर्डर केल्या इल्लिगल घर बांदलां म्हणून ही इज ऑक्युपायींग एंड हेज ग्रॅब तें SITचेर त्या दिसा म्हाका टांग टांग करून बेल मारल्यान बंद केलें ही केस खरी SITक फिट केस स्पीकर सर थंय डिमॉलिशन ऑर्डर आहा पूण कशें कांय जायना 2002 20 वर्सां जालीं सो तो सारको तुमचो सरकारी जावं असो दिसता म्हाका ताका कोण हात लावंक शकना आनी तो सगळे बहुजन समाजाचे गरीब लोकांक सगळ्यांक हॅरेसमेंट करता स्पीकर सर मडगांव म्युनिसिपालिटीन विदाउट एनी इंटरव्यूज एंड विदाउट फॉलोईंग एनी कोडल फॉर्मेलिटीज डेटा एंट्री ऑपरेटर घेत आहात कोणाक घेतात कावन्सिलरांच्या भुरग्यांक नाजाल्यार तांच्या सोयऱ्यांक हाऊ इज इट हाऊ दीस कोइन्सिडन्स that you don't have a majority to manufacture majority you are giving jobs data entry operators काय तुझे फायनान्स सँक्शन एप्रुवल डिपार्टमेंट बी काय ना रुलींग पॅनलाचे कावन्सिलरांचे सोयरे आनी तांचे भुरग्यांक एकोमोडेट करपाक जॉब्स दितात इल्लिगल रिक्रुटमेंट चालू आहा आय एम सिकींग लिगल ओपिनियन टू अप्रोच द हायकोर्ट इफ यू डोंट डू एनीथिंग अबाउट दीस स्पीकर सर म्हाका दिसता व्हायट पेपर जावपाक जाय मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या स्टाफाचेर कितल्यो मंथली सॅलरी कोण घेता ते स्पीकर सर द हाऊस विल बी सरप्राइज एंड गोवा विल बी सरप्राइज दॅट इन मारगांव म्युनिसिपालिटी डेड पीपल आर स्टील टेकिंग सॅलरीज डेड पीपल मेल्ले मनशाक सॅलरी वता हें आयकलां तुवें खंय हें पळय तूं आतां अजीब है गोवा के लोक म्हण ते ओगी म्हणून आसले नेरून आं स्पीकर सर आनी एक नवें रॅकेट आहा सिलेक्ट NGOs आय एम नॉट टॉकिंग अगेन्स्ट ऑल NGOs but select NGOs have started a PPP रे private public partnership कशी कोणा बरोबर with the technical staff of municipality आणि एक मॉडेल कसलो केला एक्स्टॉर्शन तूं बिल्डिंग बी बांदता NGO कंप्लेंट घालता टेक्निकल स्टाफ म्हणटा ना आपल्याच्यान परमिशन दिवंक जायना कितें तें ताका सेटल कर PPP मॉडेल चालू आहा बरो सारको आतां तोय बरो आहा चालू स्पीकर सर जाणटे मनशांक सिनियर सिटीजनांक कावंटर्स वाडय थंय टॅक्सीज म्हणून ते उबे रावतात उबे रावनूच नाका जाता स्पीकर सर सोंसडो म्हणटा तो आयसोर पूण इट इज ऑल्सो अ गोल्ड मायन फॉर समबडी फॉर सम पीपल इट्स अ गोल्ड मायन इट मे बी एन आयसोर फॉर यू एंड मी म्हाका स्पीकर सर आय एम ट्रायंग टू गेट मोर इन्फॉर्मेशन आय एम ऑलमोस्ट रिच्ड द स्ट्रक्चर ऑफ द फूड चेन आसता पळय जाका जो खाता खाऊन खाऊन मोठो जाता ती लास्ट कोणाक पावता ती फूड चेन हांव आतां कन्फर्म करून बाय द एंड ऑफ द सेशन तुका सारकें दिता स्पीकर सर स्ट्रे डॉग्स इज अ बिग इशू हे स्ट्रे डॉग्सान खूब NGOs आहात स्पीकर सर हू हॅव MOUs विथ द म्युनिसिपालिटी पूण कितले ते एक्टीव आहात आनी कितले एक्टीव आहात तांकां टायमार पयशे मेळटा इम्पॉर्टंट स्पीकर सर
स्पीकर सर, एक NGO हांव जाणा जाका सबस्टॅन्शियल सम दिवपाची गरज आहा आनी कांय गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी ताका दित ना. सो स्ट्रे डॉग प्रॉब्लेम हँडल करतलो कोण? ते मिशन रेबीज बावडे एकदां येतले करतले, कितले ते करतले ते? स्पीकर सर, माय डिमांड इज दॅट प्लीज अपग्रेड देयर इन्फ्रास्ट्रक्चर. हांव स्मार्ट सिटीचेर कांयच उलयना, कित्याक आमी ऑलरेडी तुजे कलिगाक आमी ताजे बारा बिरेस्तार वाजयले त्या दिसा. स्मार्ट सिटी, हाव स्टुपीड पीपल आर ट्रायंग टू मेक अ स्मार्ट सिटी. सो ताजेर हांव चड उलोवंक वचना. पूण म्हाका दिसता स्पीकर सर, तुमी म्युनिसिपालिटीचोच एरियेंतलो मनीस, एंड यू वील एग्री that when recruitment scams happen, I am also on record to say here that municipalities are understaffed. Just because you are recruiting the councillor's son, that doesn't mean the municipalities are not understaffed. Municipalities are understaffed. It is true. कितले वयर उरिल्ले आहा. पूण एक प्रॉब्लेम आहा स्पीकर सर, प्रमोशन जी जातात, अनक्वॉलिफायड प्रमोशन जाता. कोण एक हेड क्लर्क वता, ताका बरोवंक कळना, कांयच कळना, अनाडी, तो प्रमोट जावन तो हेड क्लर्क जाता. स्पीकर सर, हाजे खातीर एक पॉलिसी चेंज कर. तूं प्रोग्रेसीव मरे स्पीकर सर, मंत्री, हाजेर मातशें चिंत. कोण अंगुठा छाप जर हेड क्लर्क पावलो, तो म्युनिसिपालिटीच विकत रावची, चालू विकली म्हणून आपल्यान मारून तो छाप. सो स्पीकर सर, आनी हें जर तूं प्रिवेंट करतलो आनी तुज्या हातान सगळें दवरतलो जाल्यार कॉमन केडर हाड. कॉमन केडर हाडल्यार म्हाका दिसता खूब जातली. आनीक हे जे फूड जॉयंट्स आहा तांचेर FDA सारको स्ट्रिक्ट विजील दवर. आय थिंक इट इज नेसेसरी स्पीकर सर. नाव स्पीकर सर, अशें आहा की आमचे स्टाफ सिच्युएशन इज व्हेरी पॅथेटीक. देर इज नो एपरंट प्लॅन टू रेमेडी इट. सो डिसिप्लीन म्हणटे नाच. तूं कोणाचो मनीस? तूं देवाचो मनीस. देवाचो मनीस मरे ऑब्सेंट राव, कांय प्रॉब्लेम ना. स्पीकर सर, म्युनिसिपालिटी रिमोट कंट्रोलाचेर चलूंक जायना. म्युनिसिपालिटी निवडून दिल्ल्या लोकांनी चलोवंक जाय. तातूंत इंटरफियरन्स जावंक जायना. हांवूय चलयना म्युनिसिपालिटी, हांव केन्ना इंटरफियर जावंक ना. विचारा कोणाकूय. सो एकदां म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीचो फर्स्ट सिटीजन म्हण ताका रेस्पेद आसपाक जाय. ताका खूबदां फाटल्यान बसयतात तुमी. ताका दवरला खुट्याचो माकड कसो. हें पेपरार वाचूंक येता. तुमचोच मनीस तो. पूण हें कित्याक जाता चॅक कर स्पीकर सर. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन हेल्थ डिमांड्स. आतां हेल्थ डिमांड्साचे पयलीं हांव GMCचेर उलयतां. स्पीकर सर, GMC इज अ लायफ सेवर. माय फादर, जस्ट ऑन द डे वी फिनिश द लास्ट असेंब्ली सेशन, एंड आय डिसायडेड लेट्स स्लीप. बरें सुशेगाद न्हिदतलो म्हणून, कोरेज म्हणून चलतालें, कांय मारूंकूय ना, असो शिवराक न्हिदिल्लो. बरो म्हणून न्हिदतलो जाल्यार सकाळीं भयणीचो म्हाका फोन आयलो की आरे माय फादर इज स्टार्टेड इंटरनल ब्लिडींग. And he was at her house in Saligaon. And it was a position that, we couldn't even get him to his regular doctors in Victor Hospital. And Speaker sir, situation was very bad. I phoned Vishwajit. He said, Atan kire kartale GMC. But GMC was a lifesaver. On 1st April, he was taken in there. 37 days he remained. He went through 3 operations at 94 years of age in 1 day. And Speaker sir, on 6th May, he was discharged. I especially want to thank the Dean, then Dr. Savita, Dr. Gautam, Dr. Sudhir, Dr. Yash, because they became part of our family. We were there all the time there. And Speaker sir, तांणी खूब काम केलां. तुमचो तो दीपक सातोस्कार म्हणून आहा, तो आदार खूब हेल्प केलो. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, हो आदार जो म्हाका जालो, हो जर सगळ्यांक असो आदार जावंक मेळ्ळो जाल्यार GMC will not only be the best hospital in the country, but it will go very much higher. But there is, I think, Speaker sir, where there is a will, there is a way. तुका GMC घट करपा खातीर आदार जाय, आनी you need all the help from the finance department for it. But तातूंत Speaker sir, कितें जाता, the knowledge is power finally. So you have to keep the patient informed, patient's relatives informed, so that they take the constant communication makes them take the right decisions. सो स्पीकर सर, हें जातलें जर सगळ्यांक जर जातलें, आनी तें पळयतना म्हाका एकूय दिसता, इंटर्न्स, मेनी पीपल से इंटर्न्स आर एरोगंट, दीस दॅट, बट द वे द इंटर्न्स वर्क, स्पीकर सर, दे आर वर्स देन मॅन्युअल लेबर. तांकां कसलें काम पडटा, केन्नाच्यान केन्ना, कसल्यो शिफ्ट पडटा तांकां, पळोवपाक वायट दिसता स्पीकर सर. आनी कशीं तीं काम करतात काय ना, तें तांचें, आय थिंक यू वील हॅव टू हॅव अ होलिस्टीक लूक टू द होल थिंग.
स्पीकर सर, एक बाब वेन्झिक विवेकानंदर म्हणिल्लें की he gets complaints that medical stores run by wellness does not give discounts, sells on MRP. Same company stores elsewhere give discounts. Speaker sir, monopoly jata, these are issues. I think you better keep your attention on that. Now speaking of the demand number 48, health services, South Goa District Hospital. Speaker sir, South Goa District Hospital म्हणजे म्हजे शेजरा आहा. आणि थंय 4th आणि 5th फ्लोर पार्शियली हँड ओवर केल्या GSIDCन. सो 4th फ्लोराचेर डॉक्टर्स रेजिडन्स, B विंगाचेर 5th फ्लोर ऑडिटोरियम, रिमेनिंग B, C and D wings on the 4th floor, A, C, D wings on the 5th floor are not handed over. So कित्याक ते मातशें स्पीकर सर कार्ड टू. Why is GSIDC delaying that project? Speaker sir, if you enter the OPD lobby today, it is almost equal, close to your SPDS fish market. This is the position of the OPD of the South Goa District Hospital. You think I will be exaggerating, but go and have a look. Speaker sir, ventilation sarkem poor raha. All the OPD rooms are around the lobby, so there is overcrowding. Speaker sir, people are getting stressed. Instruction signboards म्हणटा ते local language in bhi kai na. There is a shortage of doctors. In the last 6 months, an average of 995 patients have visited the hospital every day, of which 155 were diabetic, 95 were pediatric related, 130 were related to casualty. फक्त 26 consultants आहात dealing with this, with 33 medical officers, 12 posts of consultants are vacant. Every time you promise us that आपण करतलो, पण ताजेर कांय जायना. Speaker sir, LAQ reply says that a proposal for a 9-bedded ICU is being taken up on priority basis. Speaker sir, from when this proposal is pending, and how many more patients you want to be shifted to GMC before you get this ICU? O मातशी date सांग तूं आमकां. आनी कितले patient थंय वतकर आपण ICU करतलो तो. Speaker sir, LAQ reply says that the proposal of setting up a medical college at South Goa District Hospital is under active consideration. आम्ही private medical collegeak म्हणजे clear cut opposition आहा, Speaker sir. I'm part of the student movement. We have opposed professional engineering colleges, Bodhitala, that was then started by Mr. Harish Zante. So I was thinking, why not a AIMS? And I met your central minister, Mr. Mansukh Mandavia, and he was saying that it's a prime minister's pet project. Infrastructure aha jala karuyat hum. But then आप लोग बैठो करो, आप भी पहले के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर थे, हम अभी इस साइड में हैं, वो लोग हमारे सुनते नहीं. बैठो, आप बैठ के ये करो, हमको तो कुछ प्रॉब्लेम नाही. सो तो एम्स करपाक म्हाका दिसता ताका कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण तुमी कितें केलां आतां? सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा तें रेफरल हॉस्पिटल जालां. थंय मेडिसिन्स ना, कॅन्टीन ना, पेशंट्स रिलेटिव्स आर नॉट अलाउड टू ब्रिंग फूड फ्रॉम आउटसायड. स्पीकर सर, पायलटा खातीर स्टँड ना, रिक्षा स्टँड ना, टॅक्सी स्टँड ना. स्पीकर सर, बस स्टँड ना. हांव तर कितलेदां सरकाराक बरयलां की बाबा हें करात म्हणून. पार्किंग भितर आसतना लोकांक भायर पार्क कर म्हणून सांगतात. सो हें कित्याक जाता स्पीकर सर? कित्याक म्हाका दिसता कोणाचें तरी हांगा इंट्रस्ट ना. जे मनशांक तुमी आउटसोर्स केलां जाल्यार तांकां सांगा मातशी तकली तातूंतय घाला म्हणून. एम्ब्युलन्स शॉर्टेज आहा, एडिशनल एक इक्विप्ड 108 थंय गरज आहा. ओल्ड हॉस्पिटलाक आमी पेंट मारले. तुमचे रिप्रेझेंटेटिव्हान पुलीस धाडल्या म्हाका. कितें खाता अशें तुमचें हॉस्पिशो खावंक आयिल्ले भशेन. अरे पेंट मारताले वायट वॉश. आंबेडकर जयंती करताले, वायट वॉशाक भिवन पुलीस धाडले. लज दिसता हें स्पीकर सर सांगपाक हांगा. सो म्हाका दिसता हें तुमी करूंक जाय. नवें हॉस्पिटल केलें, तुमी आमकां प्रॉमीस केलें जॉब्स फॉर लँड लुजर्स. आतां आमकां भंय दिसता वाळपयच्यान येता काय म्हणून बसी थंय. स्पीकर सर, त्यो वाळपयच्यो बसी तूं GMC धाडटा त्यो बऱ्यो. आमचे इतले साश्टी पयस कित्याक धाडटा त्यो? तांणी जमनी 5 रुपया 2 रुपयान जमनी दिल्या म्हणटा थंय. स्पीकर सर, TB हॉस्पिटल जें आसलें ताजो स्टेटस कितें आहा? स्पीकर सर, हांव मागतां की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फोंड्या म्हणटा तें तितलेंच इम्पॉर्टंट. थंय वर्क ऑफ द लिफ्ट इज नॉट वर्किंग, मेडिसीन शॉर्टेज आहा, फुल्ली फंक्शनल ICU जाय थंय. डायलिसीस पेशंट्स आर नॉट गेटिंग देयर अमाउंट ऑन टायम. तशेंच तुवें हेल्थ सेंटर जें आहा, वेन आर यू गोइंग टू मेक इट फंक्शनल? स्पीकर सर, आमचो थंय दीपक कलंगूटकर म्हणून आहा, तो म्हाका खूबदां सांगता आमी वचून थंय पळोवया म्हणून. ते हेल्थ सेंटर खंय 3दा पेंट मारलो, कलर 3दा चेंज जालो. पुणून कितें जालां?
2019 सुरवात जावपाचें आहा तें अजून सुरवात जायना. कित्याक जायना? कसलो तूं म्हूर्त बी काडटा, कितें आहा तुजें? कसलें आं? पण तें सारकें जावंक ना म्हणटा मरे तें. तूं हॅपी आहा? GSIDC करता हॉस्पिटल तें मरे, तें GSIDCचें हें न्ही तें, ताजमहाल न्ही तो. स्पीकर सर, एक्झिस्टींग कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जें आसा थंय ते खंयच्यान येतात लोक, पेडणेचे कोण आहा तातूंत? तूं आतां व्हडलो डिफेंड करता म्हणून विचारता, तुमचे पेडणेकार आहा काय थंयच्यानूय इम्पोर्टेड येता? ते सोड खबर स्पीकर सर, आतां इम्पोर्टेड हें बंद करुया. ऑटिझमा खातीर हांव एक सांगूंक सोदतां की रजिस्ट्री ऑफ चिल्ड्रन विथ स्पेशल निड्स, ऑटिझम, विज्युअली इम्पेर्ड, हियरिंग इम्पेर्ड आनी मेंटल रिटार्डेशन ही रजिस्ट्री ना. स्पीकर सर, एक रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स हे भुरग्यां खातीर वन्स देअर पेरंट्स आर गोइंग टू बी नो लॉंगर अलायव्ह, हाचेर विचार करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एक हाचे खातीर एक फियर एंड एंग्जायटी जाल्या आवय बापायच्या की आमी जेन्ना वतले तेन्ना आमच्या भुरग्यांचे कोण पळयतलो काय म्हणून. कित्याक ती दीस इज अ कम्युनिटी वीच इज कॉल्ड स्पेशल, सो यू विल हॅव टू थिंक ऑफ इट इन अ स्पेशल वे. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव मागतां की 2 सेंटरां, वन इन नॉर्थ गोवा आनी वन इन सावथ गोवा, सरकारान करपाचे विचार करचे. आनीक म्हाका दिसता हे भुरग्यांचे चड करून हेल्थ आनी डायटाचेर तुमी फोकस दिवंक जाय. स्पीकर सर, वेक्टर बोर्न डिजिजीजान गव्हर्मेंट स्टॅटिस्टिक्स सांगता की ओनली 2 people गॉट मलेरिया इन 2022 and 23. दीस इज आवर LAQ रिप्लाय. स्पीकर सर, हें एक्युरेट फिगर? 2 जाणांक मलेरिया जाली. सांताक्रूजचो आमदार सांगतालो डेंग्यू सांताक्रूज वाडला म्हणून, आज 0 hour मेन्शन आशिल्लें. स्पीकर सर, ताजेर फिगर कितें सांगता? डेंग्यू आनी चिकनगुनिया हॅव इन्क्रीज इन द सेम, पूण सालसेतीन खंय 88 चिकनगुनिया जाला आनी 44 केसीस जाल्या. हें फिगर सारको ना. स्पीकर सर, यू आर डायल्युटींग द फिगर्स एंड डायल्युटींग द इम्पॉर्टन्स ऑफ इट. Speaker sir, government needs to improve its reporting. Even if the cases are higher, face it. Don't hide from it. Speaker sir, health insurance DDSY scheme म्हणटा ताका modification जाय. Speaker sir, India's current medical inflation is 14%. It is the highest among the Asian countries in 2021. Speaker sir, in 2023, further 10% rise is foreseen. हाजेर तर अशी जाली जाल्यार हेल्थ केअर प्रायसीस म्हणटा ते शूट अप जातले, पर्चेसिंग पावर डावन जातली आनी हायक वील एफेक्ट द फायनान्सीस ऑफ पेशंट्स. ताजे खातीर म्हजो डिमांड आहा स्पीकर सर की DDSYचें 4 लाखांच्यान 7.5 लाख करचें म्हणून. स्पीकर सर, ट्रिटमेंट गिवन अंडर DDSY should be on par with other health insurance companies. No treatment, however rare, should be left out of coverage. स्पीकर सर, सरकारान गेले वर्साक एक 300 बेडेड मदर एंड चायल्ड केअर युनिट म्हणटा तें डिक्लेअर केल्लें. LAQन विचारलें तेन्ना उत्तर अशें दितात तुमी की इट इज अंडर कन्सिडरेशन. अंडर कन्सिडरेशन म्हळ्यार कितें? ही कितें भानगड स्पीकर सर? सी, वाय कांट दीस डिसिजन्स बी टेकन आफ्टर कन्सिडरेशन? You first declare and then you say it is under consideration. Something is wrong with this. First decide, first consider and then declare it मरे. तुम्ही पयलीं डिक्लेअर करता आनी मागीर अंडर कन्सिडरेशन म्हणटात. हें उलटें जालें मरे तुमचें. Speaker sir, this is a serious issue because as per the economic survey, number of maternity deaths has shot up in 2021. So my direct charge on you is don't make promises if you don't intend to start implementation in the same year. Speaker sir, lifestyle diseases. Speaker sir, खूब हे आहा, total 2,557 crores आमी एप्रूव करतात हांगा. हाजेर डिस्कशन जावंक जाय आनी तोय हे 7 दीस नाशिल्लो, मातशें पासियेंसान बसूनय नाका. स्पीकर सर, लायफस्टायल डिजिजीस, डायबिटीज एंड ओबेसिटी म्हणटा तो एक गोंयांत सिरियस इशू. आतां आमी कितें म्हणटात की हो डायबिटीज ओबेसिटी कित्याक जाता? सोरो पितात म्हणून. तशें ना न्ही स्पीकर सर. जंक फूड अवेलेबिलिटी इज सो मच. जंक फूड इज अवेलेबल, तातूंत हाय शुगर आनी सोडियम आसा. फूड डिलिव्हरी ॲप्स आर कमिंग, सुपर मार्केट्स आर कमिंग, एक्सेस टू फूड हॅज इन्क्रीज्ड आनी ताजे खातीर हें जाल्लें आहा. स्पीकर सर, गेल्या वर्सा 7,175 डायबिटीज डायग्नोसीस जाली. आज ह्या वर्सा इन्क्रीज जाला 9,698. Majority of these are between 30 and 60 years. 51% of these are women. So Speaker sir, म्हाका दिसता की money needs to be dedicated, so spread awareness of high sugar and processed foods. Junk foodaचेर against on the lines of anti-smoking campaign करता ते भशेन तुमी करात. Speaker sir, ambulanceचे shortage आहा.
ह्यो कित्याक एम्ब्युलन्सीची शॉर्टेज आहा ती पळोवची. ह्यो एम्ब्युलन्सी ट्रॅफिकांतल्यान वतात, ट्रॅफिक तांकां क्लियर करनात. हें गोंय अशें दिसना स्पिकर सर. सो हांव मागतां की तशेंच सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें विसरलो हांव. एंडोस्कोपी युनिट इज रिक्वायर्ड फॉर डुईंग अपर GI स्कोपी, लेजर फॉर ऑफ्थॅल्मॉलॉजी डिपार्टमेंट, MRI, मेमोग्राफी युनिट टू स्टार्ट विथ trained staff, pharmacy round the clock, wet waste handling plant on site. हें सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें तुवें पळोवपाची गरज आहा स्पिकर सर. स्पिकर सर, टावन प्लॅनिंगाचेर येवया. आतां टावन प्लॅनिंग म्हणटा तें एक रिजनल प्लॅनान तुमी एक हें केलां की प्रोपोज्ड आउटले ऑफ 2.82 crores in 23-24 तो तुमी डिसकंटिन्यू केला. सो हो तुमी आउटले केलो कित्याक स्पिकर सर? कित्याक द वर्ड प्लॅनिंग म्हळ्यार बेजिकली तुमकां रिजनल प्लॅन वॉज अ बेस प्लॅन. आतां रिजनल प्लॅनान त्रुटी आहा, रॅशनलायझेशनाच्या नांवान स्कॅम जाला अशें म्हणून मंत्र्यान म्हणलां म्हणून हांवें पेपरार वाचलां. सो वॉट इज द एक्शन यू वील टेक ऑन दीस? काय हें फक्त तुजें फटाश्यो? एक्शन कितें घेतलो तूं? आनी एक्शन घेतलो काय तुमी मागीर मायकल त्या सायडीन पावलो त्या भशेन तुमचें सगळें हें जातलें, सेटलमेंट बी जातलो काय म्हणून? स्पिकर सर, आतां जर तुवें रिजनल प्लॅन बेस प्लॅन रिजनल प्लॅन नाच म्हणून जर धरलो जाल्यार टावन प्लॅनिंगाच्या नांवांतलें प्लॅनिंग काडचें पडटलें स्पिकर सर. कित्याक ऑल सेड एंड डन RP इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट एक्सरसाइज. सो discontinuing it will make put Goa on sale. स्पिकर सर, आज एक हें आयलां, एक फ्रंटलायन म्हणून मॅगझीन आहा, ताजेर एक व्हडली स्टोरी आयल्या, गोवा फॉर सेल म्हणून, अनुपमा कटकम म्हणून. सो आय थिंक यू मेक युअर डिपार्टमेंट जस्ट हॅव दिस एंड ब्रीफ देम. It should not be a negative impression if you are trying to do progressive things. If you are trying to do progressive things. But Speaker sir, हांव मागतां की सिटीजन्स चार्टर म्हणून आहा पळय, चड करून सिंगल फॅमिली ड्वेलिंग गोंयकारांची आमी एकदां प्लॅन केल्लें की आमी दोज विदाउट हॅविंग एनी कमर्शियल इंटेंट, म्हळ्यार नॉट विलाज विच आर बींग डिवेलप्ड, एक गोंयकार आपलें घर बांदूंक सोदता, ताका आमी कसलोच इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लावचो ना, कसलीच फी रावचें ना, अशें म्हणून आमी एकदां प्लॅन केल्लें हांव मंत्री आसतना. स्पिकर सर, हांव मागतां की हॅरेसमेंट टू अ कॉमन गोंयकार शूड रिड्यूस. तूं दिल्लीवाल्यांक कितें करता म्हणून हांव दिल्लीवाल्यांचो स्पोक्समॅन ना, चिड्डीत तांकां मार झक तांचें, पूण गोंयकारांक त्रास जावंक जायना स्पिकर सर. आनी ताचे खातीर हांव आनी एक मागतां की फार्म हावजीस म्हणून जे जाता ते फक्त गोंयकारांक दिवचे. 25 वर्सांची डोमिसायल आसपाक जाय गोंयकारांकूच फार्म हावज मेळपाक. ते भायले येवन फार्म हावज गोंयांत बांदूंक शकना. ते तांणी 5 स्टार हॉटेलांत रावन दी आनी वस्ती घरा. तांकां नाजाल्यार हे रियल इस्टेट डिवेलपर येतले गोंयकारांक करून दी, भायल्यांक तूं फार्म हावजीस बांदूंक दिवं नाका. स्पिकर सर, तशेंच वाघाचे तूं वाघ म्हणल्यार तापता चूप करून. ओदोळचें तें फॉरेस्ट हाजेर हांवें तुका विचारलें, आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट इट अगेन, बट इनएडवर्टंट एरर्स म्हूण तातूंत खंयचेंच फॉरेस्ट एरिया येवंक जायना हाजेर तुवें स्पिकर सर पळोवंक जाय. आनी एक स्पिकर सर, एक आमी लोकां कडच्यान सजेशनां घेतलीं, तातूंत एक हें आयलां की IEAI, CREDAI हांकां सगळ्यांक अशें प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीजान आपयतात, इन्वायट करतात, नॉमिनीज ऑफ देयर्स, बट इट इज नेवर नोटिफायड ऑन द गॅझेट. तांकां ओगीच आपयल्ल्या भशेन करता. यू नोटिफाय इट, गिव देम द रिस्पेक्ट, बिकॉज इफ दे आर देर, दे आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर पॉलिसी दॅट इज बींग फ्रेम्ड. स्पिकर सर, एक होल्डिंगाचो इशू आहा. होल्डिंगाचो इशू कसो आहा की होल्डिंग, सगळीं होल्डिंगां जी गोंयांत आहा ती इल्लिगल एज पर द डेफिनेशन ऑफ होल्डिंग्स. आनी तांकां मागीर स्पिकर सर हॅरेसमेंट जाता. आतां हॅरेसमेंट जाता कित्या वयल्यान? कित्याक कायद्या प्रमाणे सगळीं होल्डिंगां इल्लिगल आहा. सो कोण होल्डिंग घालता, चड करून ते काजिनोचे बी जाली जाल्यार तांचे फाटल्यान चड लागतात, कित्याक कितें तरी जोडूंक मेळटा म्हणून. सो हांव मागतां एक युनिफॉर्मिटी हाड आनी ब्रिंग अ सायनेज पॉलिसी. चड करून आतां मायकलाचे कलंगुटाक तेन्ना तूं वता, येदेशें दुकान, येदो व्हडलो बोर्ड, कितें तरी दाल तडका, अरे कितें गोंय, कितें दाल तडका, समथींग बीग नेम्स, कितें गोंय अशें दिसत ना मरे तें. स्पिकर सर, एक सायनेज पॉलिसी हाड आनी तूं इंटरनॅशनल कन्सल्टंट म्हणटा तें नांव तुका सारकें फामाद वापरता तूं. यूज समबडी एंड गेट अ सायनेज पॉलिसी, ब्रेक दोज बोर्ड्स.
What big words and make Goa look ugly? Let them have some style. You're a guy who's roamed around the world and at your cost, not on tours. So implement what you have seen, Speaker sir. Speaker sir, आणि एक इश्यू हा तुझी इंडस्ट्रियल इस्टेट राव मात्र राव पाशी असतं अर्धेवर झालं. जरा अर्धवर जाऊन दे आणि एक 15 मिनटां. स्पीकर सर एक इश्यू आहा की इंडस्ट्रियल इस्टेटीन थंय FAR कितली आसता 1.5 आनी लँड कवरेज कितली आहा 50%. स्पीकर सर सायडीन जर म्हजे कडेन यू शूड जस्ट लिसन टू दीस. नेक्स्ट टू द इंडस्ट्रियल इस्टेट आय हॅव अ लँड which is classified, let us say, it's not me, X person has a land, which is classified as a industrial zone. Industrial estate is next, but he gets how much FAR? He gets 50%. Industrial estate gets 1.50%, 150. He gets 0.50. How is this? Both are doing the same thing. Both are doing the same activity, industrial zone. So either you change his zone, or you give him the same facility as that, Mare. This is an aberration of the regional plan. And I will give you this thing. So a person has come to me saying that I have got land. He says it's in Sansuya, Real, Belling survey number 148/2. He says there the current FAR is 60%. Sorry, I said 60%, 40% coverage. But next door, very next, means meter, is the industrial estate which is having 1.50 and 50% coverage. So I think, the common man should get his grievances redressed. Speaker sir, speaking on FDA. So FDA, एक ड्रग स्टोर्स जे वाढल्यात, फार्मसी वाढल्यात खूप. गोंयकारांक भितर एक हें जालां, एक भंय जाला. चड करून हे भायले फार्मसी घालूंक लागले म्हणून. खूब जाणांक अशें दिसता की अरे वखदां तरी ओरिजिनल विकता मरे काय म्हणून, काय वखदांय बी डुप्लिकेट आहा काय म्हणून अशें दिसपाक लागलां स्पीकर सर. आनी ते कितें आहा, ती बिलां जी करतात पळय ना, बिलां तांची सॉफ्टवेअर आहा थंयच, ते कांय बिल न्ही, ते जनरेट करतात थंयच्या थंय, ताजेर मारता आनी तुका दितात. आनी कोण कोण करता हे सगळे मोस्टली दोज विच आर ओन्ड बाय आवटसायडर्स. स्पीकर सर, फार्मासिस्ट गोंयचो आसूंक जाय म्हणून आहा, पूण हे आतां पळय कितें करतात, फ्रॉम अदर स्टेट्स लायक राजस्थान ते डिग्री घेवन आहा थंय आनी ते थंय पळयतात. सो म्हाका दिसता FDAन एक स्पेशल ड्रायव्ह करूंक जाय. कितें करपाक, टू चेक कॉम्प्लायन्स एंड अवेरनेस ऑफ दीस. फर्स्ट क्रिएट अवेरनेस, पयलीं तांकां वॉर्निंग दी, मागीर कॉम्प्लायन्स जायना जाल्यार एक्शन घे स्पीकर सर. तशेंच ऑनलायन सेल ऑफ मेडिसिन्स, प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स इजी मेळटा तुका, ऑनलायन घे आनी हें कर तूं. थर्ड स्पीकर सर, मोनोसोडियम ग्लुटामेट म्हणा, विच इज कॉल्ड अजिनामोटो. एवरीबडी इज सेइंग अजिनामोटो इज कॉजिंग कॅन्सर, बट nobody is doing anything to stop the misuse of Ajinomoto. And it is being used hugely. So whose job is it? Is it not FDA's job? Speaker sir, they should start checking these sweet marts. Sweet marts and the street, across the street, street vendor आहा पळय, त्या हायजिना खातीर म्हाका दिसता फूल घालूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार तूंच मंत्री आसतना फॉर्मालीन म्हणटा इश्यू जालो, परतो परतो याद करता तुका हांवें. खूब जाण म्हणटाले तुवें केलो म्हणून, खूब जाण म्हणटाले आमचे ते BJPतले बरोबर आसले तांणी केलें म्हणून, खूब जाण म्हणटाले काँग्रेस मेल्ली ती जिती जावपाक फॉर्मेलीन हाडलें म्हणून, खूब जाण म्हणटाले एक पेपरान केलो म्हणून इश्यू. पूण इश्यू आजूय आहा मरतो काय, हांव गेलो म्हणून फॉर्मेलीन गेलें, तें नुस्तें तेंच येता, तुजें लॅब कांय येवंक ना. हांव गेलो लॅब गेलें, आमी लॅब घालपाक सुरेश प्रभू काडलो, QCI लॅब घालता म्हणलें, हें म्हणलें, तुजें आतां कांयच टेस्टींग जायना. फॉर्मेलीन गेलें, सगळें थंड आहा मरे, कोण उलयना फॉर्मेलिनाचेर. स्पीकर सर, तें टेस्टींग म्हणटा तें जावपाक जाय. FDAचो स्टाफ वाडूंक जाय. आनी म्हाका दिसता इन्स्पेक्टर्स, सिन्स द फूड आउटलेट्स हॅव इनक्रीज, इन्स्पेक्टर्स ऑल्सो हॅव टू इनक्रीज and they have to travel to by bus and all these things should go. Speaker sir, speaking on the demand number 48 forest. Speaker sir, कितले तेंप प्रायवेट फॉरेस्टाचो इश्यू तुमी पेंडींग दवरपाचे आहा. चड करून धाकटे प्लॉट जे घेतल्यात, सनद घेवपाक जो वता तो मनीस, ही इज गेटिंग स्टक. TDRचो कॉन्सेप्ट आमी हाडला. तूं जर ताका एलाव करचोच ना, पे हिम and buy his land or give him TDR. Do that. It is not being done at the moment. Speaker sir, tree census म्हणून केला. ट्री सेन्सस म्हणटा आमचो डुप्लिकेट सेन्सस. ट्री सेन्सस कितें सांगता तें पळय. गोंयांत खंय 3,81,385 झाडां आहा टोटल गोंयांत.
आनी फोंड्या खंय गव्हर्मेंटान फक्त 20,239 झाडां पळयलीं टोटल पोंडा तालुकान सुदीन गेलो कितें रे आनी काणकोणान हांव काणकोण मुद्दाम घाल्ले स्पिकर आसतलो म्हण चिंतून टोटल काणकोणान खंय 47,981 ट्रीज आहा तो रस्तो वाडयता तातूंत कितली 17,000 वता मरे तीं झाडां सो 47 आनी ती 17,000 केले जाल्यार 30,000 झाडां आसतलीं काणकोणां स्पिकर सर हें कितें म्हाका दिसता दीस ट्री सेन्सस इज अ जोक आनी कित्याक म्हणटा हांव मोपाय एअरपोर्ट एक जावपाक तुमी 54,000 झाडां मारलीं दीस इज द फिगर्स विच आर युअर फिगर्स नॉट मायन सो म्हाका दिसता की इफ द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट बिलीव्स इन दीस डेटा वी आर डूम्ड वी आर फिनिश्ड गोवा इज फिनिश्ड स्पिकर सर 3 जुनाक 1999 एक नोटिफिकेशन आयलें की 44.27 स्क्वेअर किलोमिटर्स म्हादय वायल्ड लायफ सँक्च्युरी म्हणून डिक्लेअर जाली आज मेरेन डिक्लेअर जाल्ले एरियेंत कोणाकूच कॉम्पेन्सेशन दिवंक ना कोणाचें डिमार्केशन जावंक ना आतां हांव हें तुका जाय तें उलयतां म्हादय वायल्ड लायफ डिक्लेअर जाली पूण कोणाकूच कॉम्पेन्सेशन दिवंक ना डिमार्केशन करूंक ना ऑल पब्लीक लोकांचो इश्यू स्पिकर बाय दिव्या राणे उलयतना खूबदां म्हणटा की टुरिजम हॅज टू डिवेलप इन फॉरेस्ट एरिया स्पिकर सर ताज्या हातान ते सारकी पावर दी म्हणून म्हाका सांगिल्लें हो दिना दिसता पावर दी खबर ना म्हाका कितें तें पूण जालां तें अशें की यू कॅन डिवेलप ट्रॅक्स ट्रेल्स आनी फॉरेस्ट ट्रॅकिंग फॉर जनरल पब्लीक ताजेर करूंक जाय हे फेस्टिवल हे इव्हेंट करूंक लागले हो लास्ट इव्हेंटाक पडलो वायट ना बरें केलें फेस्टिवल नॉट बॅड रियली गूड बट पॉयंट इज स्पिकर सर हें कितें मेन जाय कोणाक आतां पावस पडलो पीपल वॉन्ट टू गो फॉर दॅट ट्रॅक दे वॉन्ट टू नीड फॉरेस्ट ट्रेल्स you have seen this you yourself are a guy who has gone to the best of the trails so why don't you do it in your neighborhood and you've got your wife heading the corporation दी म्हण ताका पावर आनी लाय कामाक ताका स्पिकर सर उदळ म्हाका कोण सांगतालो की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी TCP हाचे भितर कॉर्डिनेशन ना म्हणून हांव एक केस तुका सांगूंक दिता आजोसी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सांगलें की दीस लँड इज प्रायवेट फॉरेस्ट डोंट अलाव म्हणून हांव वतकर TCP मिनिस्टर जालें ताणें अलाव केलो प्रोजेक्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणटा इट इज प्रायवेट फॉरेस्ट डोंट डू नेक्स्ट मनीस जाता तो अलाव करता कर म्हणटा तो कांय जायना म्हणून स्पिकर सर हें अशें जाल्लें आहा आतां PDAs आहा ऑनरेबल मारगांव MLA said talked about comprehensive development plan comprehensive development plan केन्ना ODP जातकर हांव मागतां ODP तुमची आतां चालू आहा आनी त्या ODPन आमी केल्ले ODPन थोडी त्रुटी आहा फॉर एग्जाम्पल इन फ्रंट ऑफ माय हावस देर इज अ टेनंटेड प्रॉपर्टी शोन एज सेटलमेंट ना कोणाक कितें दिसता तें शेत विजयान घेतला आनी कलर मारला म्हणून चूक जाल्या ती इट्स अ मिस्टेक डन देर इट हॅज टू बी करेक्टेड एन एक्स MLA ऑफ दीस हावस he was a tenant big area of his has been shown as settlement so there are mistakes done there is a behind the Holy Spirit church a zone has been a special residential kello chuk kela I have demanded also activists have demanded bring it down so speaker sir माझो डिमांड आहा तुजे कडेन की ह्यो चेंजीस करून don't make it opaque make it transparent make your PDA make it transparent make these changes whatever and put it up for 15 days for public information at least let people know what is happening आज कितें जालां कितें जातात तें कळना तें don't bring it to the PDA level let people understand की बाबा हें चुकलां we will correct this we want to do this and let him defend what he wants to do let the PDA defend it if it is right or wrong but let people know so I might demand this speaker sir की हें तांकां कळपाक तरी तूं दी स्पिकर सर लास्ट वुमन एंड चायल्ड स्पिकर सर गृह आधार म्हणटा ती रिवायज केली 2016 1,500 रुपया केली हो आतां कितें जालां लास्ट 7 वर्सान इन्फ्लेशन जालां 5.7% ऑन ग्रावंड इन्फ्लेशन म्हणटा इज हायर बट ऑफिशियल फिगर्स पासून जर कन्सिडर केले जाल्यार 1,500चो व्हॅल्यू जो आशिल्लो ताजो 1/3 व्हॅल्यू लूज जालो सो whatever we could buy with 1,500 rupees in 2016 cost today 2,211 rupees. Simple calculation, Speaker sir. So therefore I request
की 1,500चे 2,000 रुपया करा आणि करून मागीर सांगा की हे डबल इंजीन आहा आनी मतां दिया म्हणून 2024क. नाजाल्यार तुमकां सांगपाक व्हडलें कांय ना. कितें सांगतले तुमी मायनींग स्टार्ट जालें तें स्टार्ट कांय जावचें ना. हे तरी 500 रुपया वाडया, इव्हेंट मातशें कमी करा आनी ते ग्रह आधार लोकांक तरी एक्स्ट्रा पयशे पावून दी. स्पीकर सर, लाडली लक्ष्मीक प्रधानमंत्र्याचो स्टँड स्लोगन आहा बेटी बचाव बेटी पढाव. खंयच अशें बरोवंक ना की बेटी की शादी करो म्हणून. स्लोगनान बरयलां. स्पीकर सर, वाय इज दीस scheme linked to marriage? Empowerment is not linked to marriage. Speaker sir, हाजेर म्हाका दिसता basic tenet of this entire Ladli Lakshmi only has changed. Speaker sir, NGOs ahat who are working and genuinely working, like we have one Auda Viagas working under the Sakhi scheme. Sarkar is owing her lakhs of rupees, 20 lakh rupees ताजे उरल्या. How are these NGOs going to operate if you are going to not give them money? Speaker sir, तांकां कितें junta quarters'an room मागतात. तो room तांकां दिया मरे बेगीन. Don't keep the money of these NGOs because they are the ones who are implementing the schemes. Speaker sir, women's toilet हो इशू हांव खुबदां काडीत आहा आनी हांव मागतां की तुमी तिनूय बायल्यो ज्यो आमदार आहा त्यो तुमच्याच सायडीन आहा. सो तांची एक कमिटी कर आनी तांकां सांग सुलभ टॉयलेटांनी भोंवा म्हणून मातशें वचा म्हणून. कितली भितर वचून भायर येतली ती Jennifer is the only one who is there now. So, and now Divya is there. So no, just tell them, how many Sulabh toilets will they go in and come out without holding their nose or something? Not announcing, poili kurun, clean kurun, like that. Somebody's wife came and did it on Miramar. Don't do that way. Tamasha karshat. Ashet wachun, off the cuff, unannounced wachun poyat. And toy tumka kaitlan, Speaker sir. What is the in this of this? So I think saving the woman from hazardous toilets is also your responsibility. Speaker sir, NEP जावन अंगणवाडीक responsibility चड आयिल्ली आहा. पूण तांकां adequate facilitiesूय दिवंक जाय आनी तांचे ग्रांट्सूय वाडोवंक जाय. मिनिस्टर ग्रांट आनी सॅलरी तांच्यो वाडयतलो हें हांव मागतां. स्पीकर सर, बॅगिंग ऑन द स्ट्रीट्स आज एक नवें रॅकेट जालां. रस्त्याचेर बॅग करतात आनी कोण बॅग करतात? बेबीज, चिल्ड्रन. स्पीकर सर, I am asking you to tell the police to shift them to the shelters, no? Why they come every day? We say police should take action. What police will do? Police तांकां धरता, कितें फायन मारता, परतो येता तो. Because it's a racket, it's an organized racket. Shift them to the centers, Speaker sir. So, Speaker sir, हांव overall सांगूंक सोदता तें इतलें की IPP जी आहा, so we need a dedicated institute for South Goa. As of now, people have to travel from south to Bamboli. Sometimes difficult, remote area ते मागीर त्रास जाता. So Speaker sir, लोक म्हणटा कितें ते IPPन वचचे परस वाऱ्याचे दोतोरां म्हण या वो आनी खंयचे गाड्या बनान या. सो हें जावपाक जायना स्पीकर सर. बी सायंटिफीक टेम्परमेंट म्हणटा तो वाडूंक जाय आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता तुवें फॅसिलिटीज दिवंक जाय. पेशंट्स आर नॉट एडमिटेड अनलेस अ फॅमिली मेंबर स्टेज विथ द पेशंट. हें कितें स्पीकर सर? हें खुबदां इफ द फॅमिली पर्सन इज अ वर्किंग पर्सन इट बिकम्स डिफिकल्ट फॉर देम. स्पीकर सर, गोवा डेंटल कॉलेजान एक इशू जाल्लो आहा विथ रिगार्ड टू देअर यें कितें तें वेस्ट मॅनेजमेंट. So you are charging them per chair, and I have got a mail. I'll send it over to you. Just have a look at it. I think there was some racket in this also. So वोगीच काडून तांकां लायलां, एक लावपाचें म्हूण लायलां आनी कोण तरी ताजेर पयशे करता. So I think there is a need of a full-fledged dentistry department in South Goa. There is no dental X-ray in the hospital. People should not have to wait for days to get appointments. Speaker sir, आता forest rejuvenation आनी reforestationाचो प्लॅन कितें आहा वो आमी सरकाराक विचारला. सरकारान आज म्हाका दिसता गोवा हे म्हादय टायगर रिजर्वाचेर आनी सबसिक्वंट जजमेंट ऑफ द ऑनरेबल हायकोर्ट ताजेर सरकाराचो क्लियर कट स्टँड कितें तो आज स्पेल आउट करपाचो गरज आहा. कित्याक देर आर कॉन्फ्लिक्टींग रिपोर्ट्स. लिडर ऑफ ऑपोजिशन वॉज टेलिंग मी वाघाक सगळे भिले काय कितें रे म्हणून. सो स्पीकर सर, वाघाक भिवून फावना कित्याक वाघ म्हणटा नॅशनल एनिमल आनी म्हाका दिसता चड करून गव्हर्मेंटाचो स्टँड टू प्रोटेक्ट मोर दॅन मदर म्हादय. इफ दीस इज लिंक्ड टू दीस it will be a crucial issue which needs to be redressed, and I do hope that you will address it today. Speaker sir, I think I will finish on this only. Thank you very much.
Honorable Leader of Opposition. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. Speaker, sir, coming to the point.